बापाची, पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावे. आमेन. स्तोत्र 29 वोळ 1. देवाच्या भुरग्यांनो, सर्वेस्पराक मोहिमा दियात. सर्वेस्पराची मोहिमा आणि पदवी ओळखून घेयात. सर्वेस्पराक मोहिमा दिवंक देवाच्या घरांत आमी ताची पोरसां एकठांय जाल्यो. आमचो जेजू आमचे मोदें ह्या पवित्र आल्तारार हे ओस्ती रुपान आजीर आसा. सगळ्या मोनान आनी बोळान आमची मान बागावन जेजूक नमस्कार करुया आनी आमचे मोदें ताका येवकार दिवया. गीत गावया. देवा तूं आमचो ओरोम. A11 पेज 5. आमी गीत गावया. A11 देवा तूं आमचो ओरोम, पेज 5. देवा तूं आमचो ओरोम, तुका उजवाक वोदूंक येता. देवा तूं आमचो शेवट, जिवीत तुका भेटोवंक दिता. देवा तूं आमचो ओरोम, तुका बुजवूंक वोदूंक येता. देवा तूंच आमचो शेवट, जिवीत तुका भेटोवंक दिता. बापा पुताक आत्म्याक वंदन मोहिमा सासना. बापा पुताक आत्म्याक वंदन मोहिमा सासना. देवा तूंच आमचो उजवाड, तुजो पोरसोड भोगूंक येता. देवा तूंच आमचो आदार, तुजी मोजत मागूंक येता. देवा तूं आमचो उजवाड, तुजो पोरसोड भोगूंक येता. देवा तूंच आमचो आदार, तुजी मोजत मागूंक येता. बापा पुताक आत्म्याक वंदन मोहिमा सासना. बापा पुताक आत्म्याक वंदन मोहिमा सासना. सगळे रचनेचे सोडवणे पासत सर्गीचो वैभव सांडून जेजू मनशाचें रूप घेतलें आनी ल्हानवेक विनम्र चाकोर तो जालो तें कुणायता.
पदवीदार देव किरकोळ मनशांमध्ये वडो घालता आनी तांचे पांय धुता. आपली असोक्ताय दाखोवंक न्हय, पूण आपली पदवी दाखोवंक. सोडवणीच्या वावरा पासत आपूण आपल्या बापाचो चाकर आनी एका चाकरा भाशेन सेवेक सदांच तयार आनी आयतो म्हूण जेजू दाखयता. मरण, कुर्साचें मरण आपणाचेर घेयपर्यान देवाक तो कालतो जालो. होच तो आमचो जेजू आमचे सोडवणी पासत स्वर्ग सांडून आयलो. एक चाकर कसो जियेलो आमकां आपल्या बापाच्या राजाची भुरगीं करच्याक. तो आमचो देव, आमी ताची पोरसां. तो पदवीदार, आमी किरकोळ मनशां. तो रोचणार, आमी ताच्या हाताच्यो रोचना. तो सर्व शक्तिवंत आनी बलवंत, आमी असोक्त पातकी मनशां. कांय वेळ ओगीच रावन हाचेर नियाळ करुया. आमचो विशय ही पिडका कित्याक म्हूण खुणा सोदता. मार्कुचे शिवर्तमान 8:12. ही पिडका कित्याक म्हूण खुणा सोदता. धर्मदुतांचो इतिहास 11:18. हें आयकून ते ओगे पडले आनी देवाक वाखाणून तांणी अशें म्हणलें, म्हणटच जिविताक पावयता तसलीं जिवीत बदलोवप विदेशांकूय देवान दिलें. देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. ताणें संवसाराचो मोग केलो. सोम्या जेजू, तुजो मोग शीममेर नासलोलो, पूण जायते फावटी आमी तुजो मोग चाखूंक विसरल्या. संवसारीक गुणां पळोवंक आमी गूल जाल्या. नितळ निर्मळ जिवीत सोडून पातोक आदारलां. आमकां बोगोस सायबा.
पोगसोनेच्या मोनान आमी गीत गावया. सर्वेस्पराक आशेन सोदता. L3, page 146. सर्वेस्पराक आशेन सोदता. मोची आशा बागोंक येता. ताची वाटेर मोचे दोळे कालीस मोची बरोवंक येता. सर्वेस्पराक आशेन सोदता. मोची आशा बागोंक येता. ताची वाटेर मोचे दोळे कालीस मोची बरोवंक येता. चाकून घे चाकून पळय. सर्वेस्पर कितलो गोडवो. सर्वेस्पर कितलो मोगाल. चाकून घे चाकून पळय. सर्वेस्पर कितलो गोडवो. सर्वेस्पर कितलो मोगाल. धाकटे भुरगे तुजे देवा. उलो मारता बापाक आपल्या. नितोल निर्मोल करून म्हाका बेगीन घे तूं गोपान तुज्या. धाकटे भुरगे तुजे देवा. उलो मारता बापाक आपल्या. नितोल निर्मोल करून म्हाका बेगीन घे तूं गोपान तुज्या. चाकून घे चाकून पळय. सर्वेस्पर कितलो गोडवो. सर्वेस्पर कितलो मोगाल. चाकून घे चाकून पळय. सर्वेस्पर कितलो गोडवो. सर्वेस्पर कितलो मोगाल. आमचें जिवीत देवाची व्हड खुणा. आमची अस्मिताय आमचे गूण आमची वागणूक आमकां अदीक देवाच्या मोगान वाडूंक आदार दिता. जितलीं आमी देवा सारकीं जाता तितलीं आमी आमच्या जिवितांतल्यान देवाची खुणा दुसऱ्यांक जाता. आमचे खुणे वरवीं देवाचो मोग दुसऱ्यांक अणभवूंक अदीक सोंपेपण आनी आदाराचें जाता. थोड्या वेळार
हे आमच्या जिविताचे खुणे खातीर देवाचे उपकार मानूया. ही जिविताची खुणा देवान आमकां दिल्ल्यान देवाक आमी दिनवासुया. गीत गावया F6 देवाक दिनवास पेज 88 F6. Devak dinvas, devak arga, Jesus ongiyam kavichoy. Devak dinvas, devak arga, Jesus ongiyam kavichoy. Jesus por molami. Sogle kodin chiprot veta, Jesus dupami, novi chivit divunglasta, Jesus por molami. Sogle kodin chiprot veta, Jesus dupami, novi chivit divunglasta. Devak dinvas, devak arga, Jesus ongiyam kavichoy. Devak dinvas, devak arga, Jesus ongiyam kavichoy. Jesus cho chitiami, moncha kalzar boroi lolio. Devacha povitratmyan, moncha kalzan consoilolio. Jesus cho chitiami, moncha kalzar boroi lolio. Devacha povitratmyan, moncha kalzan consoilolio. Devak dinvas, devak arga, Jesus ongiyam kavichoy. Devak dinvas, devak arga, Jesus ongiyam kavichoy. सुवावाचे शुभवर्तमान 22/8 वोळ 31. आपणाचेर बावार दवरलो त्या जुदेवांक चेजून म्हणलें, तुमी म्हजें उतर तुमचे भितर रिगून दवरशात जाल्यार तुमी खरेपणीन म्हजे शीस जातल्यात. हेच देवाचे उतर आयकूंक आनी ते आमच्या भितर रिगूंक ह्या वेळार सगळीं आमी उबी रावुया. मार्कूचे शिवर्तमान 22/8 वोळी 11 ते 13. एकदां फारिजियो भायर सरले
आनी जेजू लागीं वाद करूंक लागले. आनी ताची परिक्षा करूंक ताचे कोडे स्वर्गावेली एक खुणा मागताले. आनी काळजांत तान सुस्कारून ताणें म्हणलें, ही पिडका कित्याक म्हूण खुणा सोदता? हांव तुमकां खरेंच सांगतां, हे आतांचे पिडकेक देव खुणा दिवचोच ना. आनी तांकां सोडून तो नव्यान होड्यार चडलो आनी पेले तोडीन गेलो. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. नियाळ. एका मनशान त्रास काडून रातीचे दीस करून वावर करून पयशे कमावन विमानान भोंवडेक वचूंक थरायले. ताची खोशी आसली आपल्या कुटुंबा सांगाताक विमानान वचूंक. ताचो हो हावंडो जायते पयशे एकठांय करून जातोच साकार जालो आनी ताणें विमानाची तिकेट काडली. तो दीस वचपाचो आसलो, पूण जेन्ना तीं घोराक थालें लॉक मारून भायर सरलीं तेन्ना एक सुणें येवन ताच्या चल्याक घांस मारता. हो मनीस बेजार जालो, पूण आपल्या चल्याक वैजागीर वेगी व्हरून हाडलो. ती परतून मोटरान बसली जाल्यार मोटर चालू जायना जालें. जायतो वेळ जालो. विमान वचपाचो वेळ पावलो. वेगी दुसरें मोटर घेवन तीं गेलीं. पूण ट्रॅफिक जॅम जाल्ल्यान वेळ जालो आनी विमान गेलें. ह्या मनशान आपल्या चल्याक गुन्यांवकार केलो, मोटरकाराक गुन्यांवकार केलो. तो तिडलो आनी रागार जालो. आपणे एकठांय केल्ले पयशे आनी वावर निर्फळ जालो म्हूण समजलो. दुसऱ्या दिसा सकाळीं न्यूजपेपर वाच जाल्यार कितें वाचतलो? ज्या विमानान ती वचपाक आसलोली तें विमान क्रॅश जालें आनी सगलो लोक मेलो. देव वेगवेगळ्या खुणां वरवीं आमकां पावता. आमी ताचेर विस्वास दवरूंक जाय. बऱ्यांत तशेंच वायटांत ताची खुणां वळखून देवाक दिनवासूंक गरजेचें. देवाच्या उतरान आमी आयकलां, कांय फारिझीव जेजूचें देवपण प्रवार करूंक स्वर्गावेली एक खुणा मागतात. जायते फावट आमी फारिझेवा भाशेन खुणा सोदता. कोणाक वयर मळबार खुरीस दिसलो जाल्यार तो देवाचेर सोत मानता. दुसरो आपल्याक एक व्हड नोकरी फावो जाली देखून तो देवाचेर सोत मानता. आनी तिसरो आपल्याक एक लॉटरी लागत तर देवाचेर सोत मानता. पूण म्हाका ह्या संवसारान जल्माक हाडला तीच एक व्हड खुणा म्हूण हांव विसरतां. म्हज्या जिवितान दिसा दिसपट्टी
घडटात ती देवाची विस्मिता हांव विसरतां. ल्हान आसतना आमी घडये घडये दुयेंत पडटालीं, पूण आयज आमकां देवान बरी भलायकी दिल्या तें आमी विसरतांव. एक वेळ आसलो आमी कसलेय तरी काम सोदतल्याव, पूण आयज आमी व्हड नोकरी करतांव तें आमी विसरल्याव. आमच्या जिवितांत घडल्यात वो घडटात त्या जायत्या खुणा पळोवन त्याच वेळार घडये आमी देवाक दिनवासला, पूण रोखडींच विसरल्यात. व्हड मिलाग्री आनी खुणा सोदचे बोदलेक दर दिसा देव म्हाका दिता त्या खुणा पासत देवाक दिनवासूंक आनी अशे देवाचे उपकार आठोवंक आमकां गरज. थोड्योच घडयो ओगी रावून देवान आमच्या जिवितांत केल्ल्या आनी दाखयल्या खुणाक विशीं देवाचे आमी उपकार मानुया. जुवावाचे शुभवर्तमान आवेसवर 14 वळी 13 आनी 14. तुमी म्हज्या नांवान मागशात तितलें हांव करतलो, आनी अशी पुता सोवे बापाक मोहिमा मेळटली. तुमी कितें म्हज्या नांवान मागशात जाल्यार तें हांव करतलो. ही जेजूची उतरां, हें जेजूचें आस्वासन आमकां की ताच्या नांवान आमी बापा लागीं कितेंय मागशी जाल्यार बाप आमकां दितलो. असल्याच मनान जेजूकूच फुडें घालून कांय आमची मागणी आमी करुया. आमचो सबाब जावंदी. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका. ह्या संवसारांत आमी आमचे यात्रा करतना आमचें मन न्हयच भायल्या कोणाचेर दवरूंक, पूण जेजूच आमच्या जिविताची एक व्हड खुणा म्हूण मानून घेवंक आमकां बापाची कृपा मागुया. सबाब. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका.
आमचे कुटुंबीक जिवीत कुणाचेर न्हय पूण मागण्याचेर बांदून हाडूंक आमकां बापाचें बोल मागुया. सोबाब जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता हांव तुका. आमच्या पिढीस्त भावा भयणांनी आपले पिडयेन जेजूक ओदीक चिटकून रावूंक आपले कोस्ट जेजूच्या कोस्टांनी मिसळ करूंक आनी हे तरेन जेजूच्या कोस्टांतल्यान बोल आनी गोटाय जोडून घेवंक बापाची कृपा तांकां मागुया. सोबाब जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता हांव तुका. ह्या वेळार आमची खासगी मागणी आमकां जेजू लागीं मागूंक जाय ते उक्तेपणी मागचें. सोबाब जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता हांव तुका. सर्व आमची मागणी एकठांय करून आनी जेजूच्या नांवान मागलोली मागणी आमकां फावो जातलीच म्हूण मनान दवरून जेजूनूच शिकयलोल्या मागण्यांतल्यान आमी बापाक उलो मारुया. सगळीं बराबर म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणे पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.